कणावलंबिताच्या दिल्लीतल्या बिरेस्तारचा हो तिसरो आणि निमाणो दीस. हे धरणे आता जंतर मंतराचेर चल्ला. जंतर मंतर हे भारताच्या संसदेकडल्यान थोड्याच अंतराचेर आसा. कणावलंबित हांगा घोषणा दिता तांचो आवाज संसदेन घुमतलो अशी तांची आस्त आसा. ह्या धरणाच्या तिसऱ्या दिसा गोंयच्या वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी हांगा हजेरी लायली. तातूंत गोवा सुरक्षा मंचाचे सुभाष वेलिंगकार, राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे जुजे फिलीप डिसुजा, काँग्रेसचे गोंय प्रभारी चेल्ला कुमार, आमदार लुईझीन फालेर, आमदार राजेश पाटणेकार, आदले आमदार प्रताप गांवस हांचो आस्पाव आशिल्लो. तशेंच भारताचे आदले प्रधानमंत्री HD देवेगौडा हांणी भेट दिली. प्रायम TV हे पुराय लायव्ह दाखयला. दिल्लीच्यान रुपेश सामंत हांणी धाडिल्लो हो रिपोर्ट. आज तिसरो दीस आमी आसा जंतर मंतराचेर. सध्या दिल्लीन थंडी आसा. हांगा गोंयचे मायनींग डिपेंडंट्स हांगा एकठांय जाल्ले आसा. आज पुराय दीस ते हांगा धरणो धरतले. दोन दीस रामलीला मैदानाचेर धरणो दिल्या उपरांत आमी जंतर मंतराचेर पावल्या. जे लोकांक दिल्लीच्या बद्दल खबर ना तांकां सांगचें म्हळ्यार जंतर मंतर एक्चुअली एक रस्तो. त्या रस्त्याच्या दोनूय वटेन ते एलाव फॉर प्रोटेस्ट. हांगा कडक पुलीस बंदोबस्त आसा आनी पळयत जाल्यार रस्त्याच्या उजव्या सायडीक हांगा गोवा मायनींग डिपेंडंट्स बशिल्ले आसा आनी दुसऱ्या वटेन वारोवपी डिमांड करपी लोक बशिल्ले आसा. सेगीत तिसरो दीस दिल्लीन आज हें एजिटेशन चलता. हें एजिटेशन गोवा मायनींग पिपल्स फ्रंटाचे तर्फे सुरू जाल्लें आसा आनी आमी पळयत जाल्यार हांगा गोवा मायनींग पिपल्स फ्रंटाचे जितले मेंबर आसा तितले हांगा रेड ब्लॅक टीशर्ट्स घालून बशिल्ले आसा. रामलीला पासून सुरू जाले ते सकाळच्यान घोशणा दिता. पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर्स हांगा आयिल्ले आसा. पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर्स आयिल्ले आसा. MGPचे लिडर्स हांगा आयल्या. काँग्रेसचे लिडर नंतर येतले. एज्युटेशनाचे जे लिडरशीप करता ते पुती गांवकार हांगा आसा. योगेश्वरा तिसरो दीस तुमकां दिसता आज तरी कितें ठोस तुमकां जाप मेळटली ह्या प्रश्नाचेर उत्तर मेळटलें आनी हो प्रश्न चालीक लागतलो. आमी जे हांगा येयल्यात ते आमी प्रयत्न करपाक सगळ्यांनी आश्वासन दिलें आमी करता पूण आजून पर्यंत काय ताजें फायनल स्वरूप जें आसा तें आजून पर्यंत काय येवंक ना. आज लास्ट आमी अपेक्षा करतात येतले की ना ते. आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लो की प्रायम मिनिस्टरा कडेन एक अपॉयंटमेंट फिक्स करात आनी ते अपॉयंटमेंट ऑल पार्टी डेलिगेशन्स घेवन हो विशय सॉर्ट आवट करात. आज शेवट पर्यंत पळयतले आमी चार पर्यंत आमचे हांगा हें आसा धरणां आसा त्या धरणा चार पर्यंत वाट पळयतले कितें करतात. आतां सगळ्याच पक्षाचे लोक येवन गेले हांगा. भाजपाचे येवन गेले, गोवा फॉरवर्ड, शिवसेना, काँग्रेस, आतां MGPचे लोक आयिल्ले आसा. एक जर असो जर एकजूट आसा सगळ्या हातून जर तुमकां दिसता एटलिस्ट ह्या एकजुटीक लागून तरी खंय तरी आतां पार्लमेंटान हो विशय वतलो किंवा सेंट्रला कडल्यान आमकां खंय तरी रिस्पॉन्स मेळटलो अपेक्षा आसा. पूण सेंट्रल कितले पर्यंत आयकून घेतले हो तेंचेर विशय आसा. कारण तिनूय पार्टीचे खासदार जे BJPचे खासदार आसात तेंच्यांनी आमी तांकां क्लियरली सांगलेले आसा हो आमचो लास्ट एफर्ट आसा. जर तुमी आतां जर आमकां हांगा कांय मदत करिना जाल्यार फुडें गोंयांत हें एज्युटेशन आनी वाडटलें आनी ती जबाबदारी तुमचेर आसतली. फाल्यां लोकांक ब्लेम करना. वेगवेगळे तरेची तुमकां उतरां मेळ. एक एक ऑप्शन जाणी की ऑल पार्टी डेलिगेशन करा आनी फुडें व्हरा. बरोबर. आनी कोण म्हणटा की गोंय बंद करा आनी कोण म्हणटा की आनी कितें करा. सो वॉट इज ऑप्शन दॅट यू विल. आमी ऑप्शन जी आसा ती ऑप्शन एकटो हांव ठरोवंक शकना. आमचें ऑर्गनायजेशन आसा. ऑर्गनायजेशन आमी हांगातल्यान गेल्या नंतर गोंयांत बसतले एक दोन तीन दिसां विदीन ए वीक आनी आमची फुडली जी कृती कितें आसा ती आमी डिसायड करतले. जंतर मंतर इज जस्ट अ स्टोन थ्रो अवे फ्रॉम पार्लमेंट. पार्लमेंट आमच्या सामकेंच लागीं. बरोबर. आनी प्रत्येक फावटी म्हणटा की आतां तुमचो आवाज पार्लमेंटान पावतो, आवाज पार्लमेंटान पावतो म्हणून तुमकां दिसता की हांगा बळ खातीर खरोच आवाज पार्लमेंटान पावतो. एक आसा की तुमी जर गेले दोन दिसाचे पेपर्स जर पळयले प्रिंट मिडिया आनी बाकी सगळे जर पळयले जाल्यार आमचो आवाज आमी पावोवपाक सक्सेसफूल जाल्ले आसा. सगळ्या पार्टीक भितर रिवोल्ट म्हणजे कशें आसा की बाबा उत्सुकता आसा ती उत्सुकता क्रिएट करपाक आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा आनी BJPक हें कन्वे करपाकय आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा की हे जर आमी विशय सॉर्ट आवट करूंक ना जायत जाल्यार फुडें तांकां धोको आसा. हें आमी सक्सेसफुली ह्या हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान तांकां कळयल्लें आसा. तांकां तेंच्या लक्षांतय विशय येयल्लो आसा. कंटिन्युअस कवरेज आमी हाडीत आसा. दिल्लीच्यान सगळ्या जंतर मंतराचेर आसा आनी हांगच्यान आज सबंद दीस पुराय दीस हांगच्यान एज्युकेशन चलतले जाका लागून हांगा जे मायनींग डिपेंडंट्स आसा तांचे तांचो विशय पार्लमेंटय म्हणसर पावपाचो प्रयत्न जातलो. हांगा वेगवेगळ्या एरियेंतल्यान लोक आयिल्ले आसा. आमी तुमकां कंटिन्युअस लायव्ह हाडटा. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.